नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलाक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। इश्टानो, बायणा वास्को हांगची डेकॉयटी क्रॅक जाल्या। अशें म्हणटाले की ती डेकॉयटी तशी ती रिजॉल्व जावप खूब कठीण, तिचो शोध लागप, जे गुन्हेगार भितर इन्वॉल्व आसा ते कळप कठीण, कारण जे आयिल्ले ते हेल्मेटां आनी बाकीचे सगळे तयारीन पूर्ण आपलो चेहरो झाकून आयिल्ले आनी ते सापडचे नाशिल्ले आनी सापडचे ना अशें खूब जाणांक दिसताले। पण वास्को आनी मुरगांव पुलिसांनी निमणे ही केस क्रॅक केल्या। एक आनंद जावपा सारकी, गोंयकारांक एक समाधान जावपा सारकी ही गजाल आमी एप्रिशिएट करता। आमी पुलिसांचे कौतुक करता मनापासून की ताणें ही कठीण केस क्रॅक केली। पण इश्टानो, ह्या सगळ्या केसी कडेन पळयलें जाल्यार आनी ज्या तरेन पुलिसांनी ही केस एक रिजॉल्व केल्या, ताचो छडो लायला, ते पळयलें जाल्यार की पुलिसांनी जर मनांत हाडलें, पुलिसांनी जर एखादी केस सिरियसली घेतली जाल्यार कितें जावंक शकता ताजें हें एक बरें उदाहरण। PI वैभव नायक आनी PI शेरीफ जॅक्स हांचें चड कौतुक करचें पडटलें, कारण ह्या दोगांनी वेगवेगळ्यो टिमी करून ज्या तरेन बारीक बारीक जे सुराग मेळ्ळे, बारीक बारीक जे क्लू मेळ्ळे, ते घेवन तांणी ज्या तरेन कंटिन्युअस एफर्ट्स घालून कांय दीस ही केस क्रॅक केली आनी गुन्हेगारांक मुंबय ठाणे हांगच्यान ताब्यात घेतले। इश्टानो, एक गजाल आमी जी सतत सांगता आमच्या ह्या एपिसोडाच्या माध्यमांतल्यान, आमच्या ह्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान, ती हीच की गोंयांत येवपी मायग्रंट ही सद्या गोंयची मोठी डोकेदुखी जाल्या, म्हणजे जाका आमी हेडेक म्हणटा, ती हेडेक जाल्या। आनी गोंयकार ज्या मायग्रंटाच्या विरोधांत उलयता, जो स्टँड घेता, ताजो कांय जाणांक जे मायग्रंट हांगा येवन रावल्या गोंयांत तांकां रागय येता। पूण ही राग येवपा सारकी गजाल न्हय, हें परत एकदां सिद्ध जालां। बायणा वास्को हांगा ज्या लोकांनी दरोडो घातलो, ज्या गुन्हेगारांनी दरोडो घातलो, ते सगळे गोंया भायले आशिल्ले। ते वेगवेगळ्या कारणांनी हांगा आसा। तातूंतले कांय जाण पट्टीचे चोर आनी गुन्हेगार आसा। इंटरस्टेट गँगां हांगा चालू आसा आनी एका राज्यांतल्यान दुसरे कडेन वचून चोरयो करप, थंयच्यान तिसरे कडेन वचप आनी तांचें एक नेटवर्क, ह्या दरोडेखोरांचें, ह्या चोरांचें एक नेटवर्क ह्या निमतान तयार जालां। हें आतांच जालां अशें न्हय, जाल्यार कितले तरी तेंपा सावन ही गँगां सगळे कडेन आपआपले चोरपाचें, दरोडे घालपाचें, लोकांक मारपाचें, ही सगळीं कामां हे लोक करतात। वास्को दरोडो हो एक फूल प्लॅन करून केल्लो दरोडो आशिल्लो आनी तांणी थंय दरोडो घालच्या पयलीं पुराय म्हणजे सागर नायकाचे घराचेर तांचें सर्विलन्स आशिल्लें, तांणी ताचेर लक्ष दवरिल्लें आनी थंयच एक बारीक वेवसायीक तो ह्या सगळ्या गजालीचेर लक्ष दवरून आशिल्लो आनी तो सगळी म्हायती ह्या गँगाक पुरयतालो। हें जेन्ना पुलिसांच्या लक्षांत आयलें तेन्ना आनी खास करून PI शेरीफ आनी PI वैभव नायक हांचे जेन्ना हो दुवो लक्षांत आयलो, थंयच्यान ती केस क्रॅक जावपाक स्टार्ट जाली। हांगा विशय असो आसा की गोंयांत जे येवपी मायग्रंट आसा ते वेगवेगळ्या रुपांत हांगा येता। ते कांय वेळार कामगार म्हणून येता, ते कांय वेळार बिल्डींग म्हणजे कन्स्ट्रक्शन ज्या जाग्यार चालू आसा थंय सुपरवायझर किंवा बाकीची कामां, लेबर कामां करपा खातीर येता। कांय जाण तातूंतले डे टू डे जे लेबर आसा ते करपा खातीर हांगा येता। पण दुर्दैवान तांचो रेकॉर्ड दवरुपाची कसलीच सिस्टीम गोंयांत सद्या दिश्टी पडना। खरें म्हणल्यार रेल्वे स्टेशनां, आमी जशें ह्या पयलींच्या एपिसोडान सांगलां, रेल्वे स्टेशनां, बस स्टँड, बाजार आनी बाकीच्यो अश्यो खुबश्यो ज्या जाग्यार लोक जमता अश्यो जागा आसा ज्या जाग्यार पुलिसांचें कडक सर्विलन्स आसपाक जाय, थंय आसपी मनशांचेर बारीक लक्ष आसपाक जाय आनी खास करून जेन्ना रेल्वेंतल्यान लोक जेन्ना देंवता, हे लेबर जेन्ना देंवता, तेन्ना प्रत्येकाचें आयडेंटिफिकेशन आसपाक जाय। पुलिसे कडेन हो डेटा रेडी आसपाक जाय। समजा एखादो मनीस ओरिसाच्यान आयला, बाबा तूं खंयच्यान आयला, तुजो गांव खंयचो, तुजें पोलीस स्टेशन लागचें खंयचें आनी तुजो प्रिवियस रेकॉर्ड कितें, हो सगळो डेटा पुलिसां कडेन आसपाक जाय आनी तो क्रॉस चॅक जावपाक जाय। जेन्ना हो क्रॉस चॅक जातलो
तेन्ना त्या मनशाची सगळी कुंडली ही पुलिशे कडेन आसतली. गोंयांत खंयच्याय भागांत जर खट जालें जाल्यार इमिडिएट ताचे एक प्रूफ किंवा डॉक्युमेंट हो पुलिसा कडेन रेडी आसपाक जाय. पुलिसांनी तो तयार करचो पडटलो. आनी खास करून ह्या खातीर एक विशेष सेल, एक विशेष विभागच पुलीस डिपार्टमेंटान हो तयार करपाक जाय. त्या शिवाय हें काम जावचें ना. कारण जे लोक हांगा येता कामाच्या निमतान म्हणून येता तांचो कांय जाणांचो एक प्रिवियस जो रेकॉर्ड आसा तो क्रिमिनल रेकॉर्ड आसा. पण थंयच्यान हांगा येवन ते लिपून रावता आनी खास येवपाचें कारणच अशें आसता की थंय कितें तरी गुन्हो केल्लो आसता त्या राज्यांत आनी हांगा येवन ते सुशेगाद रावता. थंय जशें वातावरण निवळ हें काय ते थंय परत वता. हांगा दरम्यानच्या काळांत समजा जर संदी मेळ्ळी जाल्यार हांगाय चोरी करता, हांगाय दरोडे घालता, हांगाय बाकीचे सगळे जे कितें उद्योग आसा लोकांक लुटपाचे लुबाडपाचे ते सगळे हे लोक करता. मायग्रंटांचेर जर लक्ष दवरतलो जायत जाल्यार एक खास कांय जागे हे आयडेंटिफाय करचे पडटले. तातूंत स्क्रॅप यार्ड ही एक जागा. ट्रक जे येता म्हणजे ट्रक टर्मिनल काय गोंयांत ना पूण अशे ट्रक उबे करपाच्यो खुबश्यो जागा सगळे कडेन आसा. ती फोंड्या आसा, ती पणजी आसा, ती पर्वरी आसा आनी बाकी मडगांव आसा आनी बाकी सगळे कडेन आसा. सो हे ट्रक ड्रायव्हर कोण, तांचो प्रिवियस रेकॉर्ड कितें तोय तपासचो पडटलो. तांचे बरोबर काम करपी क्लिनर आसता किंवा बाकीचे जे तांचे सहाय्यक आसता तांची सगळो तांचो रेकॉर्ड हो पुलिशे कडेन आसपाक जाय. स्क्रॅप यार्ड ही गजाल म्हणजे ही जागा अशीच ही गुन्यांवकारांक प्रोत्साहन दिवपी आनी गुन्यांवकारांक लिपोवपी जागा थारपाक शकता. कांय वेळार अशा जाग्यांनी खूब अश्यो गुंड प्रवृत्ती आनी गुंड तरेचे लोक म्हणजे गुंडागिरी करपी लोक ह्या स्क्रॅप यार्डांनी सापडल्या. ह्या पयलीं थंय लक्ष आसपाक जाय. कारण चोरी ही सांगून खंयच जायना. चोरी एक सिस्टमॅटीक एक चॅनल आसा चोरयेचो आनी ते लोकच ह्या सगळ्या प्रकरणांत आसता. दरोडो हे ताचें फुडलें रूप. जेन्ना मोठी चोरी करपाची आसता तेन्ना 5 जाण 6 जाण 7 जाण अशे लोकांच्या घरांत, लोकांच्या बंगल्यांत, लोकांच्या आनी खंय अशें घुसता आनी हे दरोडे पडटात. जशे बायणां दरोडो पडलो. कॅसिनो ज्या जाग्यार खूब जो फ्लो भायल्यान येता, भायल्या राज्यांतल्यान येता, भायल्या ठिकाणा कडल्यान येता आनी ते हांगा कॅसिनोनी काम करता. बाबा ते लोक कोण, तांचो रेकॉर्ड पुलिशे कडेन आसपाक जाय. रेल्वे स्टेशना वयल्यान जेन्ना जशें हांवें सांगलां जेन्ना देंवता तेन्ना प्रत्येकाचें आयडेंटिफिकेशन जावपाक जाय. प्रत्येकाची सगळी म्हायती तांचे फॉर्म भरून पुलिसांनी तांकां रेल्वे स्टेशनाचे भायर वचपाक दिवपाक जाय. जो मेरेन हें जावचें ना तो मेरेन खूब परिस्थिती पुलिसांक आठोवपाक येवचें ना. गोंयचे ट्रॉलरांचेर काम करपी खुबशे जाण हे भायल्या राज्यांतले आसा. तातूंत आंध्राचे आसा, तातूंत ओरिसाचे आसा, झारखंडचे आसा. बाबा हे लोक कोण, तांचें सारकें आयडेंटिफिकेशन जावपाक जाय. ते कोण तांचो रेकॉर्ड पुलिसांनी तयार आपल्या हातान दवरपाक जाय. गोंयच्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट्स हे सुद्दां गुन्हेगार थंय आपली आयडेंटिटी लिपोवन रावपाची शक्यता आशिल्ली एक जागा. आनी सगळ्यो जर इंडस्ट्रियल इस्टेटी पळयल्यो जाल्यार वेगवेगळे तरेचे लोक थंय येता, थंय वता आनी लेबराच्या रुपान म्हणजे कामगाराच्या रुपान ते गुन्यांव करून जेन्ना हांगच्यान वता तेन्नाच लक्षांत येता की बाबा जो रावल्लो हांगा जो कामगाराच्या रुपान तो गुन्हेगार आशिल्लो म्हणून. आतां हे सगळ्या हातून एक डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचें हें म्हत्वाची भुमिका बजावंक शकता. ते म्हणजे लेबर डिपार्टमेंट. लेबर डिपार्टमेंट हें नेमकें कितें करता हें सद्या कळपाक मार्ग ना. लेबर डिपार्टमेंट मनांत हाडलें जाल्यार खूब कितें करपाक शकता. जे लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचो एक डेटा लेबर डिपार्टमेंटान तयार करपाक जाय. प्रत्येक लेबर कॉन्ट्रॅक्टराक कंपल्सरी तांकां तांचे जे लेबर आसा तांची म्हायती ही खात्याक पुरवपाक जाय अशें एक तांचेर सक्ती करपाक जाय. आनी प्रत्येक लेबर कॉन्ट्रॅक्टराक जे कोण येता हांगा काम करपाक लेबर म्हणून तांचे रावपा पासून तांचे बाकीचे सगळ्यो गरजो आनी तांची सगळी म्हायती ताची प्रिवियस म्हायती तो कोण आशिल्लो, तो कित्याक हांगा आयला, ताचो गांव कितें, ताचो तालुको कितें, ताचे लागचें पोलीस स्टेशन कितें, हें सगळें मेंटेन हें लेबर डिपार्टमेंटान करपाक जाय थ्रू लेबर कॉन्ट्रॅक्टर. जो लेबर कॉन्ट्रॅक्टर ही म्हायती पुरोवचो ना ताचें लायसन कॅन्सल करपा मेरेन सुद्दां
गव्हर्मेंटान वचपाक जाय, म्हणजे त्या डिपार्टमेंटान वचपाक जाय. खास करून लेबर कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना अपॉयंट करता शक्यतो ते गोंयकारांकच खरें म्हणल्यार ते दिवपाक जाय लेबर कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून. भायल्यांक हाडून जेन्ना तांचे थ्रू जेन्ना लेबर आमी हांगा कामाक लायता आमकां खुबश्यो गोश्टी म्हणजे गव्हर्मेंटाक खुबश्यो गोश्टी कळत ना निमणे मेरेन आनी पयशे करून ते वता, चोरयो ते लोक मागीर उपरांत हांगा करता आनी नुकसान गोंयचें जाता. आतां जेन्ना सरकार आमी जेन्ना म्हणटा तेन्ना प्रत्येक वेळार पुलिसांचेर आमी बोट दाखयता. आतां पुलिसांक सुद्दां जर आमी जेन्ना पुलिसांक विचारता खंयची गजाल बाबा ते कोण, पुलीस म्हणटा ती जबाबदारी आमची न्ही. पुलीस पिक्चरान येता फक्त जेन्ना क्रायम जाता तेन्ना. हो जेन्ना दरोडो पडलो हांगचो बायणाचो तेन्ना पुलीस पिक्चरान आयले कारण दरोडो पडिल्लो. पूण ते लोक त्यांची म्हायती ही जर पयलीं गव्हर्मेंटाच्या खंयच्याय एजन्सी कडेन जर ती म्हायती आशिल्ली, तो डेटा आशिल्लो किंवा तांचे फॉर्म आशिल्ले आनी थंय जे कोण काम करताले जे इनवॉल्व आसा ती जर म्हायती आशिल्ली जाल्यार इतलें मोठें कांड जावपाकच पावचें नाशिल्लें. सरकार ह्या गजाली कडेन खूब खूब कॅज्युअली पळयता अशें दिसता. झोपडपट्ट्यो हे गुन्हेगारीचें एक मोठें केंद्र जावन पडलां गोंयांत. खास करून जुवारी नगर वास्को, खास करून इंदिरा नगर चिंबल, मोती दोंगर मडगांव, मागीर दुसरो जे हांगा म्हापसा आनी बाकीचे कडेन ज्यो ज्यो झोपडपट्ट्यो आसा थंय थंय गुन्हेगारांचो वावर आनी तांचें वास्तव्य हें थंय वास्तव आसता. थंय पुलिसांनी कडक केन्ना केन्ना धडाकेबाज कारवाई करूंक जाय आनी प्रत्येकाची परेड करपाक जाय की बाबा तूं कोण, तूं खंय रावता, तूं कोणाच्या घरांत रावता, तुजे बाकीचे आनी कितें तुजे बरोबर कोण रावता, कुटुंबाची तुमची आयडेंटिफिकेशन कितें, तुमी खंयच्यान आयल्या, हें सगळें त्या लोकांक त्या झोपडपट्टीची पूर्ण स्क्रुटिनी सरकारान आतां हातान घेवपाची वेळ आयल्या. जो मेरेन ती जावचें ना तो मेरेन एक एक मनीस जे आतां झोपडपट्टी आसा थंय कितलींशींच घरां काडून भाड्याक जे लोक जाणी दिला तेय एक्सपोज ह्या निमतान जातले की कोणे कोणे कितलीं घरां बांदले आनी कशी कशी ती भाड्याक दिली आनी कशे कशे ते पयशे करता. जमीन सरकाराची किंवा कम्युनिटीची आडायला कोण ते तिसऱ्या मनशान येवन दुसऱ्या राज्यांतल्यान आनी तो पयशे करून खाता. गुन्हेगार हांगा तयार जे थंय झोपडपट्ट्यांनी जाता ते आमकां हांगा सगळे गोंयकारांक पिट्टा आनी ओवरऑल नुकसान गोंयचें जाता. हें कोणें पळोवप? सरकार गंभीर आसा अशें आमकां केन्नाच दिसूना. ह्या सगळ्या प्रक्रियेंत पंचायती सुद्दां म्हत्वाची भुमिका बजावंक शकता. आमी एक उदाहरण तुमकां सांगता की करमळी पंचायत जी आमची आसा ओल्ड गोवा लागीं ते पंचायतीन एक ठराव घेतला की जे बिगर गोमंतकी मायग्रंट थंय येतले आनी रावतले तांची पूर्ण छाननी आनी तांचे रेकॉर्ड आतां पंचायत तयार करतली. आतां जेन्ना हो रेकॉर्ड पंचायती कडेन आसतलो तेन्ना पंचायतीक डायरेक्ट कळटलें की खंयच्या घरांत कितले भाडेकरू रावता आनी तें घर कोणाचें, रावपी लोक कोण, ते खंयच्यान आयल्या हें सगळें डिटेल त्या निमतान पंचायती कडेन उपलब्ध आसतलें. आतां गोंयच्यो सगळ्यो पंचायती जर होच प्रोसिजर किंवा हीच प्रक्रिया जर तांणी एक एडॉप्ट केली जाल्यार एक मोठो डेटा हो तयार जावपाक शकता आनी ताचो फायदो किंवा ताचो उपयोग पुलिशेक मोठ्या प्रमाणांत जावपाक शकता. सरकारान हो डेटा आपुणूय तयार करचो आनी पंचायती कडल्यान हो फीडबॅक खास करून पंचायतीक पत्रां बरोवन पंचायतीक सांगचें की तुमच्या एरियेंत जे जे लोक रावता भायल्यान येवन भाडेकरू म्हणून रावता तांचो सगळो डेटा आमकां धाडा म्हणून पंचायतीक ते धाडचें पडटलें आनी त्या निमतान अनायासी सरकाराक डेटा उपलब्ध जातलो. चोरयो कमी जातल्यो, गुन्यांवकार जे आपली आयडेंटिटी लिपोवन रावता तेय एक्सपोज जातले आनी त्या निमतान पुलिसेक एक मोठो फीडबॅक मेळपाक मदत जातली. सगळ्योच गोश्टी आमी सगळ्योच गजाली पुलिसेचेर ढकलता आनी लोक मोकळे जाता. वास्को जेन्ना दरोडो पडलो सगळे खापर हें पुलिसेचेर आयलें. पुलिसेचेर येवपाकूय जाय कारण पुलिसेची सिस्टीम सारकी ना. पुलिसेची बीट सिस्टीम पूर्णपणान कोलमडल्या हें आमी पयलीं सांगलां. रातचे फक्त ज्यो ते गाडयो थांबोवन जे चॅकींग चलता तांचे रातचें तें जर सोडलें जाल्यार बाकीच्यो गजाली
प्रत्येक गल्ली, प्रत्येक वाठार बाबा थंय कोण आसा, कोण रावता, थंयचे जे पयलींची जी बीट जुनी सिस्टीम आशिल्ली त्या धर्तीचेर जर बीट सिस्टीम जर काही पुलिसांक ते एरिया जर वांटून दिल्यो जायत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी हे टळपाक शकता. आतां गोंयांत फाटोफाट जे 2-3 दरोडे पडले त्या निमतान खुबश्यो गोश्टी आतां प्रायोरिटीचेर गोवा गव्हर्मेंटान आनी पुलिशेन करपाची गरज आसा. पुलिसांनी केस क्रॅक केली ताचो सगळ्यांक आनंद आसा, ताचें कौतुकूय आसा. अश्यो घडणुको घडपाक जायना म्हणून पुलिसांनी खूब प्रोएक्टीव जो तांचो रोल आसा तो आतां खेळपाची वेळ आयल्या. कारण शेवटाक सगळें घुवन पुलिशेचेरच येता आनी पुलिसांनी त्या सगळ्या हातूंतल्यान जर आपली इमेज आनी आपले जशें आतां हे गजालीन वास्को जी डेकोयटी क्रॅक जाल्या त्या निमतान लोकांकूय एक उमेद जाली. ते अधिकारी जे बरे अधिकारी आसा तांकांय आतां खंय तरी काम करपाक आनी एक स्फूर्ती मेळटली भविश्यांत आनी तांचे लोक मना पासून कौतुक करतले जे बरे पुलीस ऑफिसर आसा. आनी एक गजाल आमी सरकाराक एक सूचना केल्ली सरकाराक, जे बरे अधिकारी आसा जांची काम करपाची कॅपेसिटी आसा, जांकां टॅक्नॉलॉजी बरी कळटा अशे ऑफिसरांची एक मोठी टीम अशी एक तयार दवरुपाक जाय. ते बाकीचे पुलीस स्टेशनाचेर किंवा बाकीचे जबाबदारी करता आसतनाच ही एक अशी टीम म्हणून एक दवरुपाक जाय. आनी जेन्ना अशें कितें घडटा तेन्ना खंय जावन जो गुन्यांव समजा फाल्यां सांग्यार जालो किंवा वाळपय जालो किंवा आनी खंय जालो ते टिमीक एक्टिवेट करपाक जाय जे बरे अधिकारी आसा तांकां, आनी अशे तरेन ह्यो केसी क्रॅक जावपाक जाय. आतां ह्या प्रकरणांत बायणाच्या सांगेचो PI सुद्दां इनवॉल्व आशिल्लो हे सगळे क्रॅक करपाक किंवा तपास करपाक. अशे तरेन काही बरे ऑफिसरांची मदत घेवप शक्य आसा. सो पुलीस डिपार्टमेंट ताचो विचार करतले काय कितें हाचो एक परत विचार जावपाक जाय. आमी हांगा थारता. जर आमी केल्ल्यो सूचना आनी आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सान जरूर नोंद करा. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.